हॅलो फ्रेंड्स एंड welcome. सगळी कशी आहे तुम्ही सोदमता सगळी बरे आहे म्हूण हांवूय बरो आहा. आनी आज सद्या हांव टेरसार येयलेलो आनी बारीक पावस येता. सो आतां हांव तुमकां पयलीं सकला वयता आनी मेळटा आनी मागीर हांव वयर येवन हो तुमकां आख्खो टेरस दाखयता. आयज फ्रेंड बरोच पावस येयलो चोय. पावस तसो आठ टायम हिंग जाला 3 जाला 3 सुमार पावस. सकाळी सावन म्हाका कांय नासलें. आयज हांव आज दीसभर घरा कडेन आसलेलो म्हणल्यार भायर या गार्डनाक चोवपाक कितें जालें तें चोयल्यार पावस. आतां फ्रेंड हांव वयर येयलो चोय टेरसार आनी ही आख्खी टेरस चोय वयली तेका लागून आनी तुमकां दाखयता मुखार केशको आहा तें सगळो व्यू दाखयता मुखा वयलो. सो हो आख्खो व्यू आनी ती मुखार दिसता ती कुवेट सिटी. सो हांव झूम करता. पावस येयल्यार कितें जाता थोड्यांक गाडी आसता ते शेडा भितर आसताय आनी थोडे आसता ती भायर आसता अशें करून मागीर तो वयलो अशें करून आख्खो डस्ट आहा तो गाडयेर पडटा आनी गाडी मागीर आख्खी फूल चिखला जाता. सो तितलें आनी कांय प्रोब्लम ना. आनी हिंग म्हजे फाटल्यान हें आहा हो तो होल आहा चोय थिंग केन्ना केन्ना चिखल भरून उरता कित्याक चोय ही फाटली एसी आहा आनी हे एसी पायप. सो हिंग कितें जाता फ्रेंड्स हिंग मागीर चिखल सगळो भरून उरता तेका लागून हें चोवपा येयलो चोय हिंग अशें करून बाटले बी शिरकोन उरताय ते मागीर काडपा पडटा तेका लागून. आनी अशें करून एसी आहा हिंगा आख्खे आनी कुवेट आख्खे सगळ्या घरान एसी आसताय. मोस्टली सगळीं घरां आसता तितली एसी आसताय तेका लागून वयर आसता ती एसी. आनी हो चोय हो व्हडलो आहा तो कुवेट लिबरेशन टावर चोय तो आनी आख्खी कुवेट सिटी. आनी हें चोय हांवें झूम करून दाखयलें तुमकां एक प्लेन आहा तेज्या फाटल्यान जेट्स वयताय. म्हाका दिसता हिंग कुवेट एअर शो चलत दिसता. तुमकां कितें खबर आसल्यार कमेंट करून म्हाका सांगाय. सो चोय. सो आतां फ्रेंड्स हांव च्या पिवपा येयलेलो आनी सांजची च्या चुकोन केन्नाय घेता च्याय दाखयता. सो ही हांवें ब्लॅक टी घेयली हिंगा आनी हें चोय हें एक्चुली अरेबीक स्वीट हें एक सिनेमन आसता सिनेमन आनी ही चॉकलेट हितून तें डीप करून खावपाचें. आनी आतां च्या पिता आनी मागीर तुमकां मागीर मेळटा गार्डना वचपा लायटी घालपा. आतां फ्रेंड हांव गार्डना येयलो लायटी घालपा आनी पावस गेलो म्हणटू काबार आनी भायल्यान आतां वेदर बरो जालो चोय दाखयता तुमकां. सो आतां सारको बरो ब्लू हें जाला स्काय. सो आतां फ्रेंड्स मातसो वता भायर बसोता आनी मागीर वयता कित्याक बरो वार मारता. मागीर रुमा वचपाचें कितें काम ना जाल्यार न्हांवले खायले जेयले आनी न्हिदोले तेका लागून. कितें आहलें मागीर तो फोन मारतो म्हाका मोबायल हाडलेलो आहा. सो तो आमगे रूम पार्टनर एकटो गोंयकार आहा मागीर केन्नाय तुमकां दाखयता. तो आतां आतां कितें जालां आतां म्हाका मोस्ट ऑफ the time super मार्केटान आमी तेन्ना ड्युटी पडटा आनी दुसरे कडेन हिंग थिंग वच. पयलो म्हाका ड्युटी पडटा ती कॉलेजी वचपा पडटाली हिंगा. आतां कॉलेजी ड्युटी बंद जाल्यान कॉलेजी ड्युटी तो करता तो आमगे गोंयकार भाव येयलो तो करता तेका. आनी हांव तुमकां हिंग कितें जाता तें अशें करून धाकटे धाकटे व्हिडियो करून दाखयता 5-5 मिनटाचे 6 मिनटाचे. चड व्हडले करना कित्याक तुमी मागीर अशें करून बोर जाता म्हणून हांव चड व्हडले करपाक वचना कित्याक सेम सेम दाखोवपा पडटा. सुपर मार्केट सुपर मार्केट तेंच तेंच दाखोवपा म्हाकाय बी मागीर बरें दिसना daily each and every day same दाखोवपा अशें करून. आनी प्लस तुमकां सगळ्यांक thank you जी मुगे व्हिडियो चोयताय गोंया जावं लंडन आनी आख्खे गल्फ कंट्रीन आनी खूंय जावं. Thank you very much तुमकां. आनी कितें आहल्यार म्हाका कमेंट कराय सांगाय आनी तुम जे तो कमेंट करताय हांव तुमगे कमेंटा लायक करता आनी तुमगे कमेंटा आन्सर हांव एकू पाटी दितलो सगळ्यांगेले धाकटा जाग्यार व्हिडियो करून. जेदो हांव क्यू एन ए व्हिडियो करता तेदो हांव तुमगे कमेंटा आन्सर हांव दितो फ्रेंड्स. सो चोया केरो केश कितें जाता तें सांगत तुमकां. आनी चोया काम कितें आहा ना आहा चोवपाचें. मातसो भायर बसता आनी मागीर वयता आनी मागीर परतून 10 सुमार लायटी बंद करपा जाय. मागीर आमी 10:30 बी अशें करून जेयताय, मागीर न्हिदताय. न्हिदताय म्हळ्यार 11 जाताय. मातसो मागीर टी व्ही चोवपाची, नाजाल्यार मातसो मोबायल रावले काबार म्हणटू अशें आमगे दीस वयताय. सगळें बरें आहा म्हणटू, टायम टू टायम जेवपा टायमार, सकाळीं च्याव टायमार आसता, सगळें टायम टू टायम आसता. दीसभर कामूय आसना, जेदो काम आसत तेदो काम करताय, नाजाल्यार रुमां आसता. अशें करून आहा हिंग बरें म्हाका जाल्यार हिंग जायते लायक जाता, कित्याक हांव पयलीं दुबाय आसलेलो आनी दुबाय आसतना आतां कुवेट येयलो. सो अशें करून दुबाय ऑलमोस्ट 4 वर्सां काम केलां, आतां कुवेट. तेजे पयलीं हांव मलेशिया गेलो आनी मालदीव, थिंगाय काम केलां. सो आतां वेळार हांव वयता भितर मातशें. आनी हो व्हिडियो तुमकां केशको लागलो चोवपा, बरो लागलो जाल्यार लायक घालाय आनी आमी मेळया next video. Till then take care, bye, मोग आसूं.